तुझ्या बापायचो फात न्ही. हो व्हिडिओ हांव काडची नाहलो पूण काडची पडली. आख्खी रातभर म्हाका जेम पडना. हे दनपार हांव घरा कडेन नाहलो. हांव नासतना आम आदमीचे मनीस येवन हे दिवन गेले आनी म्हाका हांव खंयच्याच हेजो ना, खंयच्याच पार्टयेचो ना, BJP ना काँग्रेस ना RG ना आम आदमी, हांव खंयच्या हेजो ना. पूण म्हाका हे आम आदमीचें एकदम बरें दिसना. म्हाजी सामकें काळीज दुखलां. तेका लागून आयज जो हांव व्हिडिओ काडटा सगल्या आमच्या गोंयच्या लोकांक खो बरें, तशें इंडिये लोकांक हें पळय आम आदमीचे कितें दिवन गेले ते घरांनी. आमच्या जेजूचो फोटो कॅलेंडराचेर मारला आनी सकयल पळय कितें मारला पळय तें. हो कोण सातू, हे कोण सांतूल, हे सिसू. अरे दवदिऱ्यांदो साप पाड पडलेल्यांदो तुमी येव पाव नाकाय रे. तुमची पार्टी येवन मोराय रे तुमी. हें कितें? हे आमचे देवा फोटो कित्याक घालताय रेजेर? आमचे देवा कित्याक फोटो घालताय? कोणाचो देवाच न्हू, कोंकण्याच्या मुस्लिमाच्या खंयच्या देवा फोटो घालनाकाय रे. हें कितें? तुमी चोरू पडलाय, चोराय खायाय मोराय. बरें करूं कोण बसनाय आमकां खबर आहा सगळी. कोण बरें करून बसनाय. गेले ते पावट तशें केलां. 8 जाण गेल्याय पळय ते गेल्याय आनी काँग्रेसा वयले आनी आमची कपेलां जिरामेंत दिला. खंयच्याच पद्दतीन आमी वयची नाय म्हणून म्हाजी सांगताय देवान सांगलें गेलो म्हणून. वयत ती तुमी देवान मोदें हाडटाय. अरे देवा कित्याक हाडटाय रे मोदें? आमची भावना कित्याक दुखयताय? हें पळय हें कितें? हे दोळ जेज मारला दोनूय हात उखलून म्हणजे तुमी आदी मागता हें वोट मार म्हणून. हो देव म्हाजो आनी हो कोणाचो? हो कोणा देव? हे कोण? हें कितें मोदी सकयल सान्न घाल्ल्या? हें कितें? हें अशें करप? बरे भाशेन सांगता, खंयचेच पार्टये सांगता आमची देवाची हे फोटो बोट घालून तुमी असले करून हें शेपनाकाय आनी पॉलिटिक्सान देव हाडनाकाय मोदें. हें सगळे लोकांक पळय दाखोवपाक हांवें हो व्हिडिओ काडला. हें बरें करूं ना. आनी म्हाका राग तर येयत न्हू. म्हाका असलो राग येयलो गवटी लेगून पिवतलो. डेल्ली येवन पिवूं गवटी जाल्यार सांग म्हाका. हें असलें आमची देवा हें करून नाकाय आनी बरे भाशेन आनी दुसरी पार्ट असलें हें काडनाकाय.